गाडी वयर काडल्या पळय आतां गाडयो वयर चडत आसता हांगासर सेम जाग्याचेर हेवटेन तेवटेन आतां ह्या सायडीक जाला हे आतां आमचे मेन फेमस जागा जाला गाडी डिवायडर काडपाची पळया पडते चालूच आहे कितें कितले जालें एक आनी दोन जावंक ना हे दिसनात लोकांक कितें टायर भायर सरला मरे तो टायर तेजो भायर सरलेलो आहा दिसता पळय हांगासर हे चालूच आहा हांगा गाडयो वयर चडपाच्यो आनी आमचो जो सरकार आहा तो कांयच करिना एका पेंटींग ना दुसरें ताका थंय रिफ्लेक्टींग पोल लावंक जाले लायट लावंक जाली हांगा बाबा कितें तर आहा तें कळपा लागून मदीं गॅप आहा गाडयो पडत आसतात हे वयर चडत आसतात गाडयो आतां ताका पब्लीक आमची आतां हांगासर सपोर्ट करता गाडी काडपाक सकयल हे पळय आतां गाडी देंवली सकयल ती हे पळय कितें आहा पळय हांगासर कांयच कळना अशें आहा की बाबा मदीं गॅप आहा आतां हो सुद्दां आहा डिवायडर दिसना तो आनी गाडयो अश्यो वयर चडटा ही एकूच गाडी न्हू म्हाका दिसता हांवें व्हिडियो केले कितलेशेच व्हिडियो केले हांगासर गाडी सायडीक काडपाची सायडीक हेका बरो पेंटींग करून तशेंच थंय फुडें बोर्ड लावन लायट लावन लोकांक दिसपाक लागून बाबा हांगा कितें तर आहा म्हणून कितें सांगता तूं रिक्षा आसले मरे हांगासा रिक्षा आसा म्हणून तेंच्यानी दिसूना तांकां ताका दिसूना म्हणून हाडून मारले रिक्षा खंय आसलेली ती सायडीक उबी रावलेली हो तूं आनी गाडी स्ट्रेट येताली गाडी स्पीड ना स्लो जातली गाडी स्ट्रेट येताली गाडी स्ट्रेट येतात अशे गाडी स्ट्रेट येत आसले फास्ट आसली फास्ट म्हणजे स्लो आसले इतलेच फास्ट ना तेंच्यानी काय दिसूना म्हणून त्यांनी हाडून मारले वयर कळना न्हू तें कळना ते काय कळना आतां त्या दिसा तूं म्हाका मेळ्ळलें सेम जालेलें सेम जालें ते आनी हांगा गाडयो पार्किंग करता तेजे प्रॉब्लेम जाता दिसता मरे गाडी प्रॉब्लेम जाता मातसो फुडें यो गाडी हांगा जे पार्क करता न्हू ताका लागून प्रॉब्लेम जाता न्हू तेंच्यानी भायर घेतले म्हणून तेंच्यानी हाडून म्हजे विचारले एकदम जालें ते फाट करून हेका आतां कितें करूंक जाय म्हणटा तूं हें आतां काडचें पडटा ते हे काडचेच पडटा ते हे काडले बरें ते आतां अशें ते रावून जाते खूप येता ते एक ना पळय पळय ना एकदम गाडी पलटी जाले हे गाडी हे पलटी जावपाक जातले गाडी आम्ही येऊन पट करून हे केलं. नमस्कार, हांव जितेश कामत, शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत आज आमी हांगा म्हापश्यां मार्केटान ऑल्डनचो प्रास जो ओल्ड ऑल्डना प्रास आमी म्हणटा, ज्या कडेन सगळी ती भेळपुरीचे गाडे आहा पळय आनी ह्या सायडीन आमच्या ते जयलक्ष्मी इलेक्ट्रिकल्स बी आहा आनी केकऱ्याचें हांगा घर आहा, थंय आमी उबे आसा. आनी हांगा हे जे मदीं डिवायडर गेल्या ते अशा पद्दतीन गेल्या की हांगा खूब जाणांक कन्फ्युजन जाता, कारण रोड हो खूब नॅरो. वरची डिवायडर हांगा एक्चुली ते स्टेनलेस स्टिलाचे पातळ करूंक जाय आशिल्ले आनी ताका रिफ्लेक्टर बी लावंक जाय आशिल्लो. ह्या पद्दतीचे मोठे जे डिवायडर गेल्या आनी ताका कांयच लावंक ना ताका रिफ्लेक्टर आसा, कांयच म्हणजे एक मनीस येता ताका कळत ना. आनी हांव सुद्दां सकाळीं येतना म्हाका कन्फ्युजन जालां, कारण फुडें जर एक गाडी आसत आनी तो सायडीक मातसो वचत आनी तूं जर मातसो ह्या सायडीन आसत जाल्यार एकदम तूं डिवायडराचेर चडोवपाची शक्यता. आनी आत्तां नेमकें तशेंच जालें. बाबडी ती कोण बायल अशी येताली ती डिझायर घेवन, स्विफ्ट डिझायर, आनी ताज्या फुडें एक रिक्षा चलताली. सो रिक्षेन मदींच सायडीक काडली हांगा डिवायडर पळोवन. तेन्ना ती फाटल्यान आशिल्ली, तिणें हाडून हांगा बरीच मोठ्यान असो इम्पॅक्ट जालो आनी ताजो फूल टायर फुटलो. आनी म्हाका दिसता तो टायर मातसो फाटी वचून तेंकलो, ते एक्सल म्हाका दिसता बँड जालें. सो आतां ती बाबडी हांगा उबी आसा, आमचो बाब शेखर नायक हो तिका हेल्प करतालो. आमी सगळे जमले आतां थंय वचून तो एकलो भुरगो आहा तो वचून थंय
हाका मॅकॅनिका काडपाक गेला आनी ती सारकी पॅनीक जाल्या, ती टेन्शनान आहा, ती म्हणटा आपले व्हडले लॉस जाले आनी तिका तें कळुकूच ना की हांगा डिवायडर आसा. म्हणून म्हाका सांगनशें दिसता की अशा प्रकारचें कित्याक तुमी काम करता आनी लोकांक फोंडान घालता म्हणून म्हाका कळना. जेन्ना करता तेन्ना मात तरी चिंता मरे, फाल्यां तुमच्याय फॅमिली आतां कोणें हें केलां, तुमच्याय फॅमिलींतले फाल्यां कोण येवन हांगा अशें गाडी मारूंक शकता, व्हडलो अपघात जावंक शकता. मात्तूय चिंतून करा मरे कितें करता तें. हरशीं डेवलॉपमेंटाच्या नांवान म्हापशान बोंबलो आला आनी करतात ते अशें करतात. म्हणजे बरें आसता समज अशें म्हणपाची पाळी येता शेवटी की नाका रे बाबा डेवलॉपमेंट, ते आसा तशेंच रोड आसूं म्हणून. अशी पाळी म्हापशान आयल्या काय मुद्दम लोकांक अशें म्हणचें म्हणून तुमी अशा तरेचें डेवलॉपमेंट करता की लोकांक फोंडान घालता. अरे आतां तिणें कितें करप, तिणें केस कोणाचेर रजिस्टर करप, तिजें आतां लॉस न्ही ते इन्शुरन्सान गेल्यार सुद्दां तिजें फायबर जें तुटलां, ते बंपर बिंपर, ते फायबराचे पार्ट्साचे काय इन्शुरन्स पयशे दिना. सो तो देस्पेस बाबड्याक तिका करचो पडलो. आतां ती सामकी पॅनीक जाल्या कारण ती भियेल्या, तिका कितें जालें तें कळुकूच ना थोड्या वेळा खातीर. सो हांव मागता हे डिवायडर केला, म्हाका दिसता APWDच्या अंडर येता डिवायडर काय म्युन्सिपालिटीच्या म्हणून म्हाका खबर ना. कितें म्हणटा शेखर बाब, कोणाच्या हातून येता हे डिवायडर? PWDकूच येता आसतलें. सो हांव PWD कडेन मागता की अशा प्रकारचें काम करचें न्ही, बरें करा मरे काम. अरे बाबा लोकांचो ते नाशिल्ले जाल्यार बरें आशिल्लें डिवायडर. कित्याक पयलीं सुद्दां खूब जाणांनी म्हाका अशें म्हणलां, कळ्ळें, लोकांनीच म्हणिल्लें आहा म्हाका, फोन करून सांगिल्लें आसा हाज्या पयलीं की ते डिवायडर घराचें चुकीचें म्हणून. कारण हो रोड नॅरो, हांगा असले डिवायडर उपकरना. आतां पणजे बी आमी वचत न्ही, पणजे स्टेनलेस स्टिलाचे बरे व्हडले डिवायडर लायल्या आनी ताका मदीं मदीं बोर्ड आसा. हरशीं आमदारान थंय फुडें आपली एडवर्टीजमेंट घालपाक बोर्ड लायल्या. तेच बोर्ड अशें हांगाय लाया मरे, तुमची एडवर्टीजमेंटूय जाता आनी लोकांकूय त्रास जायना. नाजाल्यार पळय हांगा कांयच ना, हें ब्लँक दवरलां, काळखान कळो सुद्दां ना. म्हाका सुद्दां सकाळीं हो प्रॉब्लम जाल्लो आनी रातचें तर आनीक कळना कारण तूं मातसो वेगळ्या विचारान आसता आनी गाडी चलयता आनी फुडें टेम्पो किंवा ट्रक आसत आनी तो जर मात सायडीक बी तूं धप करून हाचेर आदळटा. हो फर्स्ट एक्सिडेंट न्ही, हांगा खूब एक्सिडेंट जाल्ल्या. बाब शेखरान हाज्या पयलीं दाखयला सुद्दां की हांगा कितले एक्सिडेंट अशा पद्दतीन जाता ते. म्हणून हांव PWD इंजिनियरां कडेन मागता की मातशें इंजिनियरींग मायंड एप्लाय करा आनी अशा प्रकारची कामां करूं नाका जेणे करून लोकांक एक्सिडेंट जावंक शकता. कित्याक हे डिवायडर बी कित्याक केल्ले आसता, एक्सिडेंट जावचे न्ही म्हणून केल्ले आसता. हांगा परते आतां हे डिवायडर घालतकच एक्सिडेंट जाता अशी परिस्थिती आसा. सो म्हजी मागणी आसा की हांगा रिफ्लेक्टर बी कितें लावचे बेगींतल्या बेगीन. कित्याक हो एक एक्सिडेंट तिका बाबडेक काय जावंक ना, तें एक बरें आहा, गाडी डॅमेज जाल्या. सो लोकांक कितें जाय मेरेन रावनाका, हांगा रिफ्लेक्टर लाया, कितें तरी लाया. तुमचे कडेन परवडना जाल्यार आमकां सांगा, शेखर बाब आनी हांव आमी बॉल्सांतले पयशे घालून जाल्यार हांगा लायता कितें तरी. कळ्ळें, समज 8 दिसां भितर तुमी लावंक ना जाल्यार आमकां दिसतलें गोवोरमेंट सामकें भिकेक पावला आनी गोवोरमेंटा कडेन पयशे ना आनी मागीर आमी कितें तें करता उपाय योजना आनी ताज्या वयर आमी कांय सांगूंक शकना. हे कळना, ड्रायव्हरांक कळना हे कितें घातला पळय, हे कळोंक जाय ड्रायव्हरांक चलयता आसतना. कळ्ळें न्हू, काळोख पडटा म्हणटा तूं. काळाक म्हणजे कळना, कांयच कळना. अशें कितें तरी कळोंक जाय न्हू, तशें आसूंक जाय. ड्रायव्हरांक कळोंक जाय तशें आसूंक जाय. कित्याक नाल्यार कितें गार्डन टायप ते फुडें केला पळय तशें तरी करूंक जाय. डबल करून तशें करूंक जाय. खूब त्रास जाता सर लोकांक.